भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पॉन्स पिलाता ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. तोवळ जेजू जुआंव लागचें स्नान घेवचे खातीर गालिलिया तावन योर्दान न्हंयतडीर आयलो. पूण जुआंवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं कित्याक येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांत एक ताळोय हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोग आसो, तो म्हाका मनवला. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जोर्दान न्हंयत स्नानीक जुआंव तावन स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आराम केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगडटा आनी पातकी मनशांक जेजू तें नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमी आमची पातकी जिणेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर, जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता। 2 दिसां उपरांत गालिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें। थंय जेजूची आवय आसली। जेजूक आनी ताच्या शिसाकी लग्नाचें आपोवणें आसलें। थंय वायन उणो पडलो। तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना। जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना। तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा। जुदेवांच्या सुद्दाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले। जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा, आनी तांणी ते कांट पर्यान भरले। आनी ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा। तांणी व्हरून दिलें। जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें, तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नातलें। उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें। देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांट्टा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमाराचो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय। हें आपलें पयलें असर्य जेजून गालिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत्मानूंक लागले। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता। सरस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरये तावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें। सुमार 30 वर्सांचे प्रायेर जेजून मनशांक पातकांचे बक्षाणे दिवन देवाचें राज परगटलें आनी पातकांच्या बक्षाणे पासत आपलेंच रगत वारोवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सासणीक करार स्थापन केलें। अशें जेजू तें आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बक्षाणें। जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें राज परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें। जेजूची शिकवण आयकून साबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांचे जिणेंत नवो अध्याय आरंभ केलो। देवाच्या राजा विशयांत जेजून रंगाळी ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचें राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यां केली। संद्र आपल्या पांयां तळा आशिल्ले भोव भाग्यवंत कुंवार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातिल्ली जाल्यार आमी जल्मून फायदो नातिल्लो, कित्याक सैंबाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरोन आसता। जेजूच्या कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मचें भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गां दिता। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता। ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावाची आमकां झळक दिता आनी खुर्सा मुखांतर नवें जिवीत वाळटा म्हणून स्पश्ट करता। जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो, ताच्या शिसांनी ताचो वैभव देखलो आनी त्या परिगतेंत ते तांकांच विसरले। सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडीजे तर खुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें तर खुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया। खुर्साचें मरण सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें, देखून जेजून बापा लागीं मागलें, बापान ताका खुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें। मागण्या मुखांतर आमच्या जिणयेचे खुरीस आमी वावोवयेत। मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाच्या कृपेची जर वाळटा आनी त्या जरीचे सक्तेतावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता। देखून आमच्या कुटुंबाच्या कश्टा आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांतर देवाचो आदार मागया। 12 नखेत्रांच्या परजळान मुकुटायिल्ले भोव भाग्यवंती आंकवारी मोरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सोडवणे पासत कश्ट सोसून आपल्या महिमेंत रिगची गरज आसली। आमी तुज्या मजतीन जेजू सवें कश्ट मरण स्विकार करीशें आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशें कर माये। आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकारिस्त करता। जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना। आपूण मोरोंक वेचे आदले राती पास्कांचें जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रगतान बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक कान आनी पिवन जावन आपणाक समका दिलो आनी येवकरिस्तांत आमचे संगी सदांकाल रावोंक ताणें कुशी व्हेली। निजायकी जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमचे संगता। येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांतर तें फळाभरीत करूंक आमकां सागयता। अशें येवकारिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवटो आख्ख्या मनशाकुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता। येवकारिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें ह्या संस्कारा मुखांतर तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रीक पयना वेळी ताच्या कुडी रगतान पोसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता। मोरये आमच्या येवकरिस्त सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुजे कुशीन तो सांबाळ्ळोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय। केद्या वर्त्या बावार्थान बावार्थाच्या आब्राम बाप्पा इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साच्या मोरान सोसूंक धैर्य दिलें। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सोम्या काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, क्रिस्ता काकोळतामची कर, क्रिस्ता काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, सोम्या काकोळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकोळत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकोळत आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकोळत आमची कर, संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळत आमची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती अंकुरीचे अंकुरी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर, कतनातले माये आमा पासत विनाती कर, अपोट माये आमा पासत विनाती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर, विचित्र माये आमा पासत विनाती कर, सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर, सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर, बोशने अंकुरे आमा पासत विनाती कर, मना पात्र अंकुरे आमा पासत विनाती कर, परगटोंक फावसल्ले अंकुरे आमा पासत विनाती कर, पदवेदार अंकुरे आमा पासत विनाती कर, दयाळी अंकुरे आमा पासत विनाती कर, विश्वासी अंकुरे आमा पासत विनाती कर, नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर, सनवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर, आत्मिक फलंगना आमा पासत विनाती कर, मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर, भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर, गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर, दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर, दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर, सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर, सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनाती कर, पंत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर, पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर, पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर, दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासत विनाती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर, बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर, पत्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर, प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर, अपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर, मार्तीरांचे रानये आमा पासत विनाती कर, अंकुरींचे रानये आमा पासत विनाती कर, सोमेस्त संता भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर, सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासत विनाती कर, सर्गीं घेतिल्ले रानये आमा पासत विनाती कर, भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर, कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर, समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकोळत आमची कर. तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरसान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 5 तावन 25 पर्यंत. जुदयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या काळार याजकी वर्गाचो जाकरी नांवाचो याजक आसलो. ताच्या पतिणेचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितिवंत आसली. सर्वेस्पराची सर्व उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपा विणें पाळताली, पूण तांकां भुरगीं नातली, कित्याक एलिझाबेथ वांजडी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतर प्रायेक पावल्ली. एक दीस जाकरी आपल्या वर्गाच्या सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. याजकाच्या दस्तुरेक सरी सावन सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर सन धूप भेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलेलो. तो धूप भेटोवच्या वेळी लोकांचो जमो भायर मागणें करून आसलो. तेवा सर्वेस्पराचो एक दूत धुंपावेदीच्या उचव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टीक पडलो. ताका पळोवन जाकरी घाबरलो आनी व्हडा आकांतान भरलो. पूण दुतान ताका सांगलें, जाकरी भियेनाका, देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पतीण एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जुआंव म्हूण नांव दी जाय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले, कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो. वायन वा अमालाचें कसलेंच तो सेवचो ना आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरो नासतलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या सबारांक तो सर्वेस्पर ताच्या देवा थंय परतितलो. एलियाचो सभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो, अविधेयांक तो नितिवंताचे वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. जाकरी देवदूता लागीं म्हणालो, ही संगत खंडीत म्हूण हांवें कशें पातयेवचें? हांव आतां म्हातारो आनी म्हजी पतिणी उतर प्रायेची. देवदूतान ताका जाप दिली, हांव देवाच्या सदरे हुजीर सेवा करता तो गाब्रियल. तुजे लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सरशी देवान धाडला. पूण फावो त्या वेळी जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सतमानली ना, देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मोनो उरतलोय, उलोवंकच शकचो नाय. हेवशिल्यान लोक जाकरीची वाट पळोवन आसलो आनी देवळान तो कितलो वेळ रावूंक कारण कितें जावयेत म्हूण चिंतून अजाप जाल्लो. तितल्यार जाकरी भायर आयलेलो, पूण ताचे लागीं उलोवंक ताच्यान जालें ना. तवळ देवळान ताणें एक द्रश्टाव देखला जायत म्हूण तें समजलें. तवळ तावन तो मोनो उरलो आसता तांचे लागीं हात भाशेनूच उलयतालो. आपल्या मण्यारपणाचे दीस भरती जातच तो आपल्या घरा फाटी गेलो. थोड्या काळा उपरांत ताची पतीण एलिझाबेथ गर्भेस्त जाली. सर्वेस्परानूच हें म्हजें थंय केलें, मनशां मदलें म्हजें नालिसपण काडूंक आतां पुणी ताणें दया केली आनी 5 म्हयने पर्यंत ती एकसुरायेंत जियेली. देवाचें उतर हें. मलाकी प्रवद्यतावन जेजू येता पर्यंत 400 वर्सां म्हणसर इस्रायलकारांक देवाचो ताळो आयकूंक मेळोंक नातलो. अवचित जावन याजक जावन आशिल्ल्या जाकारीक दुंप भेटोवच्या वेळार देवदूत दिश्टी पडटा आनी अजापी रुपी ताका एक पूत जल्मतलो म्हूण कळयता. तो दूत कसो सोडवंदराच्या फुडल्यान वेतलो म्हूण सांगता. अशें पूर्ण जाता प्रवाद, पळया म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो. जाकारी आनी एलिझाबेथी विशीं व्हड एक साक्ष आमी पळयता. तीं दोगांय देवा मुखार नितिवंतां आसलीं. सरस्पराचे सर्व उपादेश आनी नियमां ती अपेक्षविणें पाळटलीं. नितिवंतपण आनी प्रामाणीकपण पळोवंक मेळनातिल्ल्या काळार हें उतार प्रायेचें जोडें व्हड एक वजें तरी अपेक्षविणे सर्व उपादेस आनी नियमां पाळटलीं. हें कुरपेवंत जोडें सर्व बवाडत्यांक आदर्श. नितीन जियेता तो नितीवंत. क्रिस्ताचो उजवाड जियोवंक देवा मुखार नितीवंत जावंक नितीवंतपणाची जिणी गरज. जाकारी आनी एलिझाबेथीक दूख आसलें, तांकां भुरगीं नातिल्लीं जाल्यार ती नितीवंतपणी जियेली. देव ताच्या मोगाच्या मनशाची परिक्षा करता, पूण ताची कृपा सदांच तांचे सांगाता आसा. भाग्यवंतपणाचो कुरोव जोडूंक कुर्साचे वाटेन समकाजे. देव आमचे सांगाता आसा. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळोक जेजूक एक विशेष नोवेनाचें मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकथनांतलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुमचो तें बापाचें उतार, तो मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदरा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आणवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवन नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवोन दी आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवन दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या अजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत साध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. येसोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी, अशें सगळ्या काळजान, करणेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कर सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसोम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीर आसलेल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजें तें तूं कर, कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याक पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळोका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुवें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मरये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणीचेर बाळोक जेजूची धाराळ बेसांवां आमी मागया. मरी माय आपल्या पुता जेजू लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सूख संतोष आनी समाधान फावो करून दी म्हूण सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नमनांकवार मोरये देवपुताचे माये आज बोडव्यांचे रानये आमचे व्हडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव भिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागता तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो धांवडाय जैत व्हरूंक दिगटाय पडल्यार बेगीन उठय आमच्यो सांकळ्यो तुटय कोरपेन परतून नेटय देव मोकाळसान सजय आनंद देवा बापाक ताच्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या ते गांतय एकल्या. मोगाळ पुता सोबे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.